सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकासो शुभ वर्तमान आवस्वर स वळ 30 आणि 9 तावन 40 आणि 5 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 6 वर्सेस 39 to 45. जेजू एक वफारी तांकां सांगे लागलो, एका कोरड्यान अनेक कोरड्याक वाट वर येतवे, ते दोगी खणयेंत पडचे नांतवे. एक शिष्य आपल्या गुरुप्रास व्हरतो न्ही, पूण परिपूर्ण तरबेती जोडलेलो शिष्य आपल्या गुरू सारको जातलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर तुका दिसता, तुज्या दोळ्यांत असलेले आडें तुका दिसना. कित्याक? तुज्या दोळ्यांतले आडें पळय नातलेल्या तुवें तुज्या भावाक, बाबा राव तुज्या दोळ्यांतले किसर म्हाका काडूंक दी म्हणून म्हणचें कशें? खापाट्या, तुज्या दोळ्यांत असलेलें आडें पयलें खाड, आनी उपरांत तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें. बरो रूख पाड फळ दिना, आनी पाड रूख बरें फळ दिना. हर एक रूख ताच्या फळा वरवीं पारखी येता. कांटेरीचीं अंजुरां काडूंक मेळनात, वा सरंटाच्यो धाको खुंटूंक मेळनात. बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भांडारांतलें बरेंच भायर काडटा, खोटो मनीस आपल्या काळजाच्या खोट्या भांडारांतलें खोटेपणूच भायर काडटा. काळजांत कितें भरोन आसा तेंच मनीस तोंडान उसारता. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. काळजांत कितें भरोन आसा तेंच मनीस तोंडांत उसारता. देवाचें उतर आयकून आमची मनां नितळ जावं दीत, आमची उतरां देवाक मानता तसलीं जावं दीत, आनी आमच्यो करण्योय ताका महिमा हाडच्यो तसल्यो जावं दीत. घोव पेपर वाचून एकच पटी संतोश पावता, आनी ते बरोवन आसा, ह्या म्हयन्यांत तुजी बायल उणें उलयतली म्हणून बरोवन आसलें. घोवान बायले दाखयलें, अळे पळय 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 कितें बरयलां पळय, ह्या म्हयन्यांत म्हजी बायल इल्लें उणें उलयतली म्हणटना बायलेन म्हळें, वय सारकें तें, कित्याक म्हळ्यार ह्या म्हयन्यांत फेब्रुवारी म्हयनो देखून 28 दीस मात्र आसतले म्हणाली. म्हयन्यांत दीस उणें देखून बायलेचें उलोवणें देखून ह्या म्हयन्यांत तुमी इल्लें चड उलोवंक ना, इल्लें उणें उलयल्यात. आनी एक दीस आसा तुका आनी म्हाका आमकां उलोव. केदाळे वेळार घरा येवचो घोव त्या दीस पिवून आयलो, आनी बायले कळल्यार बायलेचे पुरपूर आयकूंक जायना म्हणून कुडांत वचून लॅपटॉप काडून येवन बसलो आनी टायप करूंक लागलो. टायप करता करतना बायल आयली, पिवून आयला आज म्हणून गुरकूंक लागली, पुरपुरोंक लागली. ना ना ना, तुका कशें कळ्ळें हांव पियेलां म्हणून विचारलें घोवान. न्ही, सूटकेस काडून येवन तूं टायप करता कळना कित्याक म्हणून. लॅपटॉप म्हणून कितें हाडून बसला, लॅपटॉप म्हणून कितें हाडून बसला आनी टायप करता. देखून असलें कण्ण काडटा आमकां बरें करूंक वाट दाखयना. आज देवाचें उतार आयकून आमी सारकी वाट धरया भावा भयणीनो. ह्या आमच्यो शिंत्र्यो कुतांत्र्यो काडून घेवन आमी बरें जावंक जायना. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां पयल्या वचपांत जेरेमियाच्या बुकांत सिराकाच्या बुकांत आवस्वर 27 वळ 4 तावन 7 वयर कितें बरयलां? उलोवणें. उलोवणें. आ सगळें उलोवण्या विशयांत. आमी कशें उलय जाय म्हणल्या विशयांत. तुजें म्हजें आमचें उलोवणें कितें जावन आसा जें, कशें जावन आसा जें म्हणल्या विशयांत. उलोवणें हालयलेल्या साळणींत कचरो उरता, तेच परी मनशाच्या उलोवण्यांत ताच्यो चुकी दिसून येतात. पळय आनी मनशाच्या उलोवण्यांत तुज्यो म्हज्यो आमच्यो चुकी दिसून येतात. देखून चड उलयल्यार चड चुकी, इल्लें उलयल्यार उण्यो चुकी. देखून सांगलां न्ही मौनम पंडित लक्षणम म्हणून. आयकूना तुमी? मौनम पंडित
लक्षणम आणि चड उलयल्यार पट्टिंग लक्षणम. चड उलयल्यार पट्टिंग लक्षणम, मौनम पंडित लक्षणम. आयले वर्सांक वसले कित्याक दादले मनीस तांच्या तकलेर केस जडटात गी म्हणून, आनी कित्याक बायल मनशान ताची जीब लाभ म्हणटात म्हणून आयले वरांक वसले. कित्याक म्हळ्यार दादले मनीस चड चिंतात खंय देखून तांचे केस जडटात खंय, आनी बायल मनशां चड उलयतात खंय देखून तांची जीब लांब जाता खंय. देखून आतां केस जडूंक न्हू जाल्यार आमी कितें करचें दादल्या मनशांनी? बायल कितें उलयता कितें सांगता तें चड चिंतचें, तिका तिजेत लागता. आनी आमची जीब मोटवी करची जाल्यार कितें करचें बायलांनू? उलोवचें उणें करीस. नाजाल्यार कितें जाता? आतां वाचलें, हळयलेल्या साळणेंत कचरो उरता तेच परी मनशाच्या उलोवण्यांत ताच्यो सुखी दिसून येतात. मनशाच्या उलोवण्यांत तुज्यो म्हज्यो आमच्यो सुखी दिसून येतात. मुखार कुंभाराचें आयदान बट्टेंत घालून पारकितात तेच परी मनशाची परीक्षा ताच्या उलोवप्यांत जाता. आयका भाव भयणीनो, तुजी आनी म्हजी आमची परीक्षा तुज्या म्हज्या आमच्या उलोवण्यांत जाता. मनशाच्या उलोवण्या वरवींच मनीस कसलो कितें म्हणलें पारखेत. जायतें आमकां आयकूंक मेळटलें. तुज्या म्हज्या आमच्या उलोवण्या वरवीं हांव कोण, तूं कोण, आमी कोण म्हणलें आमी दाखोवन दिता. कशें कुंभाराच्या बट्टेंत घालून पारकितात तेच परी मनशाची परीक्षा ताच्या उलोवपांत जाता. तुज्या आनी म्हजी आमची परीक्षा जाता खंय उलोवण्यांत. देखून उणें उलयचें आनी शांत आयकाचें. देखून सांगलां न्ही गे, एकलो आसतना जेजू कडेन उलय, हेरां सांगता आसतना जेजू विशयान उलय. मात्र न्ही एकलो आसतना एकलें आसतना उलय उलय सोम्यांत. आयकाता साकोर तुजो हांव, उलय उलय सोम्यांत. आयकाता साकोर तुजो हांव, कळय म्हाका तूं, सलय म्हाका तूं, तुजी कुशी पाळूंक तयार आसा. कळय म्हाका तूं, सलय म्हाका तूं, तुजी कुशी पाळूंक तयार आसा. उलय उलय सोम्यांत. आयकाता साकोर तुजो हांव, उलय उलय सोम्यांत. आयकाता साकोर तुजो हांव. लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 10:38 आनी 39. लूक चॅप्टर 10 वर्स 38 and 39. जेजू आनी ताचे शिस पयन करून वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले. थंय मार्ता नांवाच्या एका स्त्रियेन जेजूक आपल्या घरांत घेतलो. मार्तान ताका आनी ताच्या शिसांक स्वागत केलो. तिका मरी नांवाची एक भयण आसली आनी ही सोम्यांच्या पांयां सरशी बसून ताची शिकोवन आयकताली. मोरी मार्ताची भयण सोम्याच्या पांया तळा बसून शिकोवन आयकताली. पूण मार्ता जायती सरबराय करच्यार पडली मात्र न्ही. आनी जेजू सरशी येवन म्हणाले, सोम्या म्हज्या बहिणीन म्हाका एकल्याकच वावरूंक सोडला. पुरपुरोंक लागले. व्हडली माय मोजी सदांच पुरपुरी मागोंक शिकयतली. म्हणोंक नमन मोरी हांव धाकटो आसतना हांव उश्टें मागतलो, बेश्टें रडटलें खंय. पूण व्हडली माय कितें करताली? पुरपुरताली न्ही. आमी ल्हान भुरगीं कितें तंटे केल्यार आमची आवय बापाय मलगडी पुरपुरतली. हांगा मारता कितें करता? हाचे विशयान सोम्या म्हज्या बहिणीन म्हाका एकल्याकच वावरूंक सोडला. पुरपुरता. पूण ही शांत आसा. कोण शांत आसा? कित्याक शांत आसा? जेच्या पांया तळा बसल्या म्हणून कित्याक शांत आसा? बाबा भयणीनो ल्हाना व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया. बाबा भयणीनो ल्हाना व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया. हांसूनूय येयात नासूनूय येयात आयकूंक येया. हांसूनूय येयात नासूनूय येयात आयकूंक येया. ती आयकता, ती चीत दिता, ती कान दिता. देखून ती संवसारी राटावळींक मोतींत आडिना दवरिना.
पूण मारता तिजें मन चंचल जालां, ती कालुबुलू जाल्या, व्हडलो सोयरो आयला, कशें सुदारसूचें, कितें रांदचें, कशें हाडचें, कशें वाडचें न्ही गी. आज किंचें गरजेचें भाव भयणीनो. साबार भेट तुमच्या घरा येतात, सैर येतात, बरें येतात, खातात, जेवतात, वेतात, बसून उलोवंक वेळच तशें जालां आमचें. आनी आयिल्ली जेवणा वेळार बसतना तांचे मोबायल काडून घेवन पुसून आसतात. एक व्हिडिओ पळयलो हांवें, घोव आनी दोगां भुरग्यांक बरें बरें रांदून बायल्यान वाडल्यार घोव ही मोबायलार आसा, धाकटी नेणटी भुरगीं मोबायलार आसात. पयलें कालें करता बायल घोवाचें मोबायल वणकाण घेत 2 वाजयता घोवाक. तक्षण भुरगीं इमिडिएटली तक्षण खाण दितात मोबायल तांच्या आवयक, आमकां मारचें नाका. हांव कितें सांगचें गे म्हळ्यार भावा भयणीनो, आतां आमचो वेळ उलोवच्यांत ह्या आयकोवच्यांत ना. देखून एकूटाम जावन काल आमी बरें आयकलें न्ही गी, जो मनीस सरस्प्राब येता आनी ताच्या वाट्यान चलता तो भागी, तुज्या हाताच्या वावराचें फळ तुका खावंक मेळटलें. तुज्या घरा भितर तुजी पतीन फळां दी दाखयले सारके, तुज्या मेजा भोंवतणी तुजीं भुरगीं आज मेजा भोंवतणी खंय आहात, मूस मात रात. रांदून हांड दवरलां, भुरगीं नात, घोव ना, तांच्या कुडांत आसा. देखूनच एक फावटी आवयन रांदून आनी पुराय जालां आनी भुरगीं फोन करून विचारती, आसात घरा भितर, आसात घरा भितर, मम्मी इज फूड रेडी. फोनार विचारचें पडलां कुटुंबा भितर. देखून आज परिस्थिती कशी हें जाल्या पळया, आयकोंक आमकां नाका, सांगाता मेळोंक आमकां नाका न्ही गे. जेजूच्या नांवान सांगाता मेळचें, पूण हांगा तशें जायना न्ही गे. हांगा जाता हांगा सकाळीं 8 to 4 वरांसर कोणी मोबायल काडले आसा थंय बोट घाला, मोबायल स्विच ऑफ वयमू, दुसरो बुकान घेवन बसूंक आसाय आसल्यार खंयचो पवित्र पुस्तक देवाचें उतार आयकतना या गायन करतना खंयचो पुस्तक. देखून हांगा आमकां कळटा खंयसर दोग वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव. तांचे मोदेगात खंयसर दोग वाते सांगाता मेळटात थंय आसा हांव. तांचे मोदेगात येतलो रावतलो, तांकां सांगात दितलो, जिवीत तांचे भेसावांनी वर्तें करतलो. येतलो रावतलो, तांकां सांगात दितलो, जिवीत तांचे भेस. उडली ह्या भयणीन हांगा उबे रावन मागणें केलें, म्हजीं भुरगीं शिकतात जाल्यार ती दिसाक 1.5 वर सगळीं सांगाता बसून ती शिकोवन आयकतात. वाव, आयकना तुमी एका भयणीन उडोवन मागतना, म्हजीं भुरगीं दोगांय शिकतात जाल्यार सदांच तांकां शिकप जाल्यार घरा सुखान आसतना 1.5 वर सगळीं सांगाता मेळोन देवाचें उतार घालून आयकतात. आयकतात. जाकोबाच्या पत्रांत आवस्वारी 1:19, जेम्स चॅप्टर 1 and verse 19 कितें म्हणटा, म्हज्या अति मोगाच्या भावा भयणीनो, अति मोगाच्या भावा भयणीनो म्हणून जाकोब म्हणटा. कित्याक इतले तुमी बरेंकन जाणा जाया, बरेंकन हांगा आसलें तुमी जाणा जाया. हर एक मनशान जाय हर एका मनशान जाय आयकूंक सुटसुडीत, आयकूंक सुटसुडीत, पूण उलोवंक सवकास. आयकलें आज हे मोतीन कशें या पुढे हांव चड आनी चड आयकतलो. आयकूंचे काले संवसाराक न्ही, आयकता कोणाक, आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पुताक, आयका तुमी देवा बापा सर्गेंत हांव तो उलयला. आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पुताक, आयका तुमी देवा बापा सर्गेंत हांव तो. आनी पळया कितलें समाधान तुमी जोडटात, कितलें समाधान तुमी जोडटल्यात जर तर आमी देवाचें उतर आयकोनूच रावता. आमी दुसऱ्यांच्या हाका गण्य दिना. वडोल भाव विक्रमान बरें सांगलां, दुसऱ्यांचो कितें शिराप आसूं नी, गाळी आसूं दी, आनी कितें बुरशें आसूं नी, पोसडें आसूं नी, बाप्पार आसूं नी, आमी ताका गमन दिना. ते कोण हातावन येता म्हणलें आतां मागीर दाखोवन दिता जेस. हें पोसडें पोवन, हें बाप्पार पोवन, हें नाका जाल्लें उलोवणें, नाका जाल्लें बुरशें कोण हातावन येता म्हणलें तें दाखोवन दिता. आज जेजू भिये नाका, कोणाच्या तोंडांतल्यान
ते कोणाच्या तोंडांतल्यान येता म्हणून ऐका हे पटी माते वांजेला वस्वर 15 वळ 18 आणि 19 मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 18-19 मॅथ्यू 15-18-19 हे कोणाचें असलें बुरशेपण असलें पसदेपण असलें बाप्पार उलोवणें कोण आतावन येता कसल्या मनशा आतावन येता ऐका पूण मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते काळजांत उब जाता काळजांत कोणाचें बरोवन आसा तें कोणाच्या काळजांत ते दोळस तें बरोवन आसा चेपून आसा दवरून घेवन आसात तांच्या तोंडांतल्यान कितें येता तोंडांतल्यान भायर सरता ते काळजांत उब जाता आनी मनशाक ते मेळयता संबंध तो होगडायता मात्र न्ही आनी कितें जाता खोटी चिंतना खोटी चिंतना उब जातात खूण प्रद्वार व्यभिचार चोरी फोटसाक सवे शिराप गाळी शिराप म्हळ्यार गाळी शिराप ही सर मनशाच्या काळजांत भायर सरतात कित्याक आमी संवसाराक ऐकता देखून आमी संवसारी मनशां समेत जियेता हें सगळें तुज्या काळजांत लोणचें बरोवन दवरलेल्या बरी बरोवन दवरताय आनी उलयतना तेंच येता तुज्या तोंडांतल्यान बुरशें देखून हांवें तें कंतार केला वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका आज कितलें गरजेचें देवाच्या भुरग्यांनी आज देवाक आयकोवचें देवाचें उतार आयकोवचें आनी देवाच्या एकवटांत असलेल्यांक आयकोवचें कितलें गरजेचें बाबा नाजाल्यार आमी संवसारी मनशां सांगता संबंध जोडल्यार कितें जाता किर्तन 1 वळी 1 सांगता साम 1 वर्स 1 जो मनीस अधर्म्या सांगता नश्ट्यां सांगता आनी पातक्यां सांगता बसता कितें जाता ताका जो मनीस कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना कोण तो मनीस कोट्यां सांगता तांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना पातक्यांची वाट धरिना कोण तो मनीस पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगता कोण तो मनीस अधर्म्या सांगता बसना बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोसता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो बागी तो वळथ्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरे कित्याक तो एका रुखा बरी जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदींस भावानात जैतुनाच्या फांट्या बरी तुजी भुरगीं तुज्या मेजा भोंवतणी म्हळ्यार अर्थ वो तुज्या भुरग्यांक बऱ्या सुवातेर बऱ्या सांगाता तुवें दवरलाय देखून ताजी पानां केदींकच भावानात जे सगळें तो करता कितें तूं करताय ते सुफळ जाता पूण चवथी वळ कितें म्हणटा पूण कोटे मनीस तशें न्हय आतां ऐका कोट्या सांगता कोणाची इश्ट गाता कोटे मनीस तशें न्हय ते वाऱ्याक उबोन वेता त्या पोळा बरी कोटे मनीस वाऱ्याक उबोन वेता त्या पोला बरी देखून जरतेच्या वेळार कोट्यांक आसचो ना थारो पळ्यांनी जडतेच्या दिसा कोट्यांक आसचो ना थारो आनी नितिवंताच्या सभेंत पातक्यांक आसचो ना जागो पातक्यांक नितिवंता मदें आसचो ना जागो देखून खोट्यांतान वायटा धरतल्यान तावन पयस राव म्हळ्यार अर्थ आनी कोणाचें उलोवणें तूं कांय वायटाक व्हरता जाल्यार त्या मनशांतान पयस राव शांत राव तुज्या कानांत देवाचें उतार घाल तूं काम कर नाजाल्यार कितें जाता तीं उतरां तुज्या कानांत पडटना तें पसदें तें बुरशें तें वायट तुजे भितर येवन तुकाय मेळयता आतां पाटये सिराकाच्या बुकांत फळा वरवीं रूख कसो वाडयला म्हूण कळोवन येता कळ्ळें गी वो मनीस कसो कितें म्हूण तुमच्या फळां वरवीं पारकी येता उतरांनी पारकूंक जायना पावून गोड उतरां न्ही आमी वचता सिराकाच्या बुकांत तेच सांगतो आवस्वर 27 वळू 23 तुजे मुखार बरें उलयता गोड उलयता मोव गळटा तोंडांतल्यान ऐका सिराकाचो बूक आवस्वर 27 वळ 23 तुजे मुखार उलयतना ताच्या तोंडांतल्यान मोव गळटा अय्यो ताजो जरी तूं कितलो बरो न्ही मुखल्यान उलयतना तोंडांतल्यान गेट गेल्यान तो गिजेरी बेरो न्ही देवाचो उतार सांगता तूं कितलो बरो तुजे हर एक उतार ताका कौतुकान भरता तुजे उतार कितलें बरें सांगतात कितलें बरें तुमी करतात कितलें बरें तुमी चलोवन व्हरतात न्ही हर एक उतार बाबा तुका कशें वयर दवरता बा धर हालता न्ही एपटी तूं धरनीर न्हय आकाशार उपताय त्या दाळा ताज्या उतरांचेर पूण तुज्या फाटल्यान ताका बळतेंच सांगूंक आसता व्हडलो सांगला बाबा विक्रमान कापाट पड म्हळ्यार तेंच मुंह में राम बगल पे
चुरा ऐकून ना तुम्ही तोंडात देवाची उतरां पटल्यान वास मुखार आणि तुझ्या उतरांनी तुका समटून पडोंक लायता पळयान तुज्याच उतरांनी तुका संपटोन पडोंक तो लायता तुम्ही गोड गोड कोणी उलयता जाल्यार तूं शांत राव ताका उलोवंक सोड उलोवन वच त्या विशयान तूं उद्वेग जायनाका उत्तेजन म्हण चिंती नाका तुजें बरेंपण तूं शांतपणी सांबाळ तुजी बरी कामां तूं शांतपणी कर न्ही हेरांक दाखोवच्या खातीर ह्या हेरांनी तुजे मुखार थंय वटपण उलोवच्या खातीर आतां पाटी सिराकाच्या बुकाक तेच परी मनशाच्या उतरा वरवीं ताचें मौन कळटा पळया न्ही तुजें मौन कसलें तुजें चिंताप कसलें तूं मनीस कसलो म्हण तुज्या उतरा वरवीं कळटा म्हणटा देवाचें उतर देखून साहित्यांक आमी आमचो असली स्वभाव आमच्या उतरा मुखांत आमी दाखोवन दिता हांव इंग्लिशांत एक सांगणी आसा टेल मी हू आर युअर फ्रेंड्स अँड आय विल टेल यू हू यू आर तुजी इश्ट कोण म्हूण सांग आनी तूं कोण म्हणून हांव सांगता म्हणून इंग्लिशांत एक प्रोवर्ब आसा टेल मी हू आर युअर फ्रेंड्स अँड देन आय विल टेल यू हू यू आर तुजो म्हजो आमचो इश्ट कोण जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगात दिता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगात दिता जेजू म्हजो इश्ट कान पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता त्या दाळ्यान सांगला हांव जेजूचो आनी जेजू म्हजो म्हणल्यार संवसाराक कळाचे तूं कोणाचेर पातयेनी दवरून जियेताय कोणाचो मोग करून जियेताय कोणाचो पाटलाव करून जियेताय म्हणलें हेरांक कळोवन दी देखून आज तुमकां साहित्य फावटी उलयत जाल्यार आमी जेरी सरशी येता म्हळ्यार तुमकां मागीर थोड्यांक नांव दवरलां न्ही जेरी आयली म्हणून कोणा सरशी येता हांव जेजू आयलो म्हळ्यार हलो जेजू आयलो म्हळ्यार वायट आगी जेजू आयला म्हज्या काळजांत आयला म्हज्या काळजांत हांव संतोश्ता जेजू रावला म्हज्या मनांत रावला म्हज्या मनांत हांव ह्या फुडें सूख आनी खंय येता सांगना पुनरू सांगनाका जेजूक मेळूंक येता हांव जेजूचेंच नांव काडा न्ही खंय गेल्ली गो जेजू सरशी गेल्ली हां ते थोडा ओ ती कितें म्हणटात अळे जेजू आयलो बरें उतार की पाड उतार हय ओ जेजू आयलो म्हणटाना बरें उतार की सैतान आयलो म्हळ्यार अळे देव सारयलो म्हळ्यार आज तशें जायचें तूं कोणा सांगता तुजो सांगात हें देखून सांगलें जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगात दिता कोण जेजू म्हजो इश्ट आतां कितें वाचलें तेच परी मनशाच्या उतरा वरवीं ताचें मौन कळटा देखून तुमचें म्हजें आमच्या हरेकल्याचें मौन आमच्या उतरा वरवीं कळटा देखून तो जाकोबाच्या पत्रांत अवस्व 3 वळयेक सांगता शिकोवन दितेल्यांक आमकां सत्राय दिता तुमकां आनी आयकतेल्यांक शिकोवन दितेल्यांक आमकां सत्राय दिता जाकोब कितें म्हणून जाकोबाच्या पत्रांत अवस्व 3 1 आनी 2 आयका म्हज्या भावा भयणीनो तुमचे मध्ये 6 जाणांनी शिक्षक जावंक फुडें सर नये देखून थोड्यांक म्हाका हांगा उतार दिवंक कोणाक खुशी आसा जाल्यार मुखार या म्हूण सांगूंक भिरांत दिसता म्हाका गायन करतले मुखार या म्हूण सांगूंक भिरांत दिसना या संगीत केलतले कोणी आसा जाल्यार मुखार या सेवा दितले कोणी या म्हूण सांगूंक भिरांत दिसना पूण कोणाक तुमचे मदें उतार दिवंक आसा जाल्यार मुखार या म्हूण सांगतना म्हाका भिरांत दिसता कित्याक ऐका कित्याक आमची शिकयतल्यांची चड कठीणायेन जडती जाताली म्हूण तुमी जाणा जायचे तुमी कशी जडती करतात म्हूण थंय बसून हे सांगतात मात करतात दुसऱ्यांत म्हणून तुमी कशी आमची जडती करतात वय मू ती सोड्या तुमी कितेंय जडती केल्या वरनी तुमची भिरांत म्हाका आसूंक नजो कोणाची भिरांत म्हाका आसाची शिकयतल्यांची चड कठीणायेन जडती जाताली तो करतलो तुमी केल्ल्यान कांय फरक ना तुमी बरें ह्या वायट म्हणल्यान कांय फरक ना पण हांगा रावन आमी ताका मानू आता तें दिलां ताका महिमा हाडटा तें दिलां ताजी खुशी म्हणलें कितें म्हणलें समजून दिलां म्हणलें गरजेचें
देखून शिकोवन दितल्यांची जट्टी जातली वास सबार सांगतनी आमी सक्कडी सुकोवन पडता सक्कडी आमी सुकोवन पडटा तें पयलें सांगलां हांवें नितीवन म्हणलोच ना एकलोय ना कोणीय ना वय मू जेजू की बरें आमी इस्त्री म्हणून तो शास्त्री येवन इस्त्री घालतना जेजू म्हणालो म्हाका कित्याक आयकोन तुमी लुकाच्या भांजलांत हांव 18 बरें आमी इस्त्री म्हणून एकलो येता शास्त्री घालता इस्त्री घालची म्हळ्यार कोत्ता न्ही तुमकां तुमी बरें एक उतरांनी इस्त्री घालतात न्ही कितें म्हणून आयका एक पोटी अधिकारी वर्गांतल्या एकल्यान ताका सवाल कर म्हळें बरें आमी मेस्त्री सासनीक जिवी जोडूंक हांवें कितें करीचें जेजून ताका जाप दिली आतां हेका जेजून जाप दिली म्हाका बरो म्हण कित्याक म्हणटाय पळया न्ही म्हाका बरो म्हण कित्याक म्हणटाय बरो म्हणलो एकलोच देव न्हू केदाळ कोणाची जर्ती करून वचनाका तुवें बरो आनी मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें हेचें शुभ वर्तमानीत तुज्या दोळ्यांत आसा आडे ताज्या दोळ्यांत आसा किसर न्ही म्हणल्या भशेन बरें आमकां समजतलें म्हाका कित्याक बरो म्हणटाय जेजूच म्हणालो बरो म्हणलो एकलोच आसा कोण देव देखून हांगा आतां पाटी जाकोबाच्या पत्रांत अवस्व 3 मुखार आयका आमच्या उतरांची जट्टी जातली जो कोण उलोवण्यान केदींच सुकून पडना तो एक संपूर्ण मनीस सय पळया न्ही आमी आमच्या उलोवण्यांत पयलें सुकोवन पडटा राग येता आनी कितें मुसारता कसलें पळय आमच्या तोंडांतल्यान भायर येता न्ही पियेल्ल्या वेळार कसलें पळय बुरशें उलोवणें पसदें आमच्या तोंडांतल्यान भायर येता न्ही वैगी पळया पळय चिंतून पळया खंयच्या तुज्या गरजे खातीर फटी मारतना कसलें पळय तुज्या म्हज्या आमच्या तोंडांतल्यान भायर येता देखून आज हें गरजेचें कितें वाचलें जो कोण उलोवण्यान केदींच सुकून पडना उलोवण्यान कोण केदींच सुकोवन पडना तो एक संपूर्ण मनीस सय कोण सुकोवन पडना गोत्ता सिमिसर न्हीद दिली मात्र उलोवण्यान सुकोवन पडना पूण तांचे विशयान कोण उलयतात पळय ती सड्ड सुकोवन पडतात तो बरो आहलो तांणी हें केलें तांणी हय ती मात्र सुकोवन पडना न्हिदोवन पळय पोंडाक गेल्यान ती कारकोळसय सुकोवन पडना वेनूरसय सुकोवन पडना कोण म्हूण तुमकां गोत्ता मू पळय मू आनी तुमच्या घरांत दवरले ते म्हाज्यो बंबी कन्या पिंतुरांय ती सुकोवन मात्र न्ही खंयच्योय मंज त्योय सुकोवन पडनात सुकणीं सुकोवन पडनात क्रिमी सुकोवन पडनात कित्याक ती उलयनात तर सुकोवन पडटा कोण उलोवचें मात्र सुकोवन पडटा देखून हांवें तुमकां हे फावटी सांगलें न्ही शिकोवण्यांत मोनी बायल आनी कुड्डो गोव खाजार जाल्यार तांचे खाजार संतोश बरी शांती समाधानान भरलें खंय कोण मोनी बायल आनी कुड्डो गोव 3 दोगां खाजार जाल्यार तांचें कुटुंबा जिवीत संतोशाचें समाधानाचें शांतीचें खंय कित्याक ह्या बायलेचें खंयचें वायट ह्या दादल्याक पळोवंक आनी दादल्यान केल्लें खंयचें वायट ह्या बायलेक उलोवंक म्हणल्यार अर्थ कितें दादल्यांक दोळे वायटाक व्हरतात बायलांक जीब वायटाक व्हरता बस हरकत नाका अर्थ वो कोणाकी सांगा नाका म्हणून एकल्याक सांगून पळय सांजे भितर सगळ्यांकी कळटा गिनांगी पळय दादल्यांक ती काल सांगलें म्हाका उडास ना म्हणटात बायलेक एकल्याक सांगून पळय तुमकां कितें सांगूंक आसा जाल्यार कोणा विशयान सांजे भितर खाली पुनारुरांत न्ही सांजे भितर सगळ्या मंगळुरांत तें कळटा गिनांगी पळय कित्याक BBC बीबी म्हळ्यार कोण बायलेची जीब पळय देखून हांवें तें कांतार केल्लें दोळ्यांक मोज्या दिश्ट दे जीबेक मोज्या लगाम दे दोळ्यांक मोज्या दिश्ट दे जीबेक मोज्या लगाम दे कानांत मोज्या उतरांक घाल मनांत मोज्या जानवाय घाल कानांत मोज्या उतरांक घाल मनांत मोज्या जानवाय घाल कानांत मोज्या उतरांक घाल मनांत मोज्या जानवाय घाल मोजे पवित्र आत्म्या मुझे तैंजिये पवित्र आत्म्या सदां काळजिये
देवाच्या आत्म्या सदा काळजीये देवाच्या आत्म्या मुझे तैजिये मुझे मुखार ऐकूया जाकोबाच्या पत्रांत वस्तू 3 मुखार ऐका सगळी आपली कूड दामून धरूंक तो शकता कित्याक दामून धरूंक शकता जो कोण उलवण्यात केदीन सुकोन पडाना कोण पळे उलोवण्यांत सुकोन पडाना तो एक संपूर्ण मनीस तो या ती एक संपूर्ण मनीस जाता सगळी आपली कूड दामून धरूंक तो शकता पळ्यान सगळी कूड तकले तावन पांया तळापर्यंत तो आपली कूड दामून धरूंक शकता गोड्यांनी आमकां जाय तशें चलच्या खातीर तांच्या तोंडांतल्यान आमी लगाम गुंताव न्ही कित्याक गोड्यांक आमी कंट्रोल करता जाल्यार कितें करता ताच्या तोंडांतल्यान लगाम घालता आनी ती आमच्या हातांत आसता तरी गोडो कोणाच्या कंट्रोलार आसता कित्याक तो ताच्या कंट्रोलार आसता ती लगाम ताच्या हातांत आसा देखून तशेंच मुखार तवळ ताचे सगळे आंग आमी मुठी भितर धरयता मुठी बरी धरूंक शकता तारवाची गजाली तशेंच व्हडली व्हडली तारवां आसा दर्यांत त्या तारवांची गजाली अशेंच केदी व्हडली ती जाल्यारी आनी कितल्या बलिश्ट जड वाऱ्यान तांकां धांवडून व्हेल्यारी एक ल्हानशा सुंकानान कलशीचे कुशे प्रकार जाय ती वरयता अँकर म्हणटा आमी सुंखाण ती सगळी बोट सगळें शिप म्हणटा आमी वाऱ्यान लोटून गेल्यार त्या सुंखानान आमी ती आमचे कुशे प्रकार जाय ती वरयता जीबी तशीच जावं ती कुडीसो एक ल्हानसो संदो तुजी म्हजी आमची जीब हांवें दाळ तुमकां सांगलां ती गुंडाळ्यान चिंतून पळयात तुज्या कुडीच्या विस्व्यांक खंयच्या विस्व्यांक हाडां नात ते विस्वे तुका सट पातकान घालतात कुडीच्या तुज्या म्हज्या आमच्या खंयच्या विस्व्यांक हाडां नात ते विस्वे तुका आनी म्हाका आमकां सट पातकान घालतात वैगीन हिंगे म्हळ्यार गुंडाळ्यान चिंतून पळया जीबी तशीच जावं ती कुडीसो एक ल्हानसो संदो पूण व्हडल्या व्हडल्या कारबारांची ती बडाय उलयता ल्हानशी जीब उलयता व्हडले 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 सबारदन व्हड व्हड उलोवचे जायते आसात नॉट युअर टॉक नॉट युअर वर्ड्स लेट युअर वर्क्स स्पीक म्हणून कितले फावटी सांग तुजें उलोवणें न्ही तुज्यो कर्ण्यो उलोवन दीत एकलो आसा न्ही बोल बच्चन कितल्या वर्सां उलोवनूच आसा जाल्लें केल्लें काय वय मो तुमी बोल बच्चन जाय नाकात कोण म्हणलें तुमकां कळीत आसा सगळ्यांक कळीत सगळ्या संवसाराक कळीत आसा ताका मागीर नांवूय दवरलां कळ्ळें म्हणून तोतला न्ही फेकू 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 फेंग दो काली उलोवण्यान आमी उलयल्या जायना उज्याचे ल्हानशें एक कीट केदें व्हड रान लासून बसपेता पळया एक ल्हानशें कीट उज्याचें कितें करता ताच्या पयलें ते मागीर हे सिराकाच्या बुकांत आवस्वर 28 12 कितें सांगता वयर कितें बरयलां सिराकाचो बूक आवस्वर 12 तावन 20 आनी 6 पर्यंत वयर कितें बरयलां तें जीबे विशयांत पळय सिराकाच्या बुकांत कितें बरयलां एका किटाचेर तुवें फुंकल्यार तें जळटा एक ल्हानशें कीट त्या किटाचेर तुवें फुंकल्यार तें जळटा तें जळटा न्ही आमी ल्हानशी काडी पेटोवन आमी कशी उजो पेटयतल्या कॉफी करूंक च्या करूंक आनी कालें न्ही आतां परायन आतां तातूंत लायटर आयला टिक्क गेला पुरो हांगा गॅस जळटा न्ही एक किटाचेर फुंकल्यार तें जळटा ताचेर तुवें थुंकल्यार तें पालवाता त्याच किटाचेर तुवें थुंकल्यार पालवाता दोनी परिणाम तुज्या तोंडांतले येतात पळया न्ही बरें तुज्या तोंडांतल्यान वायटय तुज्या तोंडांतल्यान येता फोडकिऱ्यो खबरो करतल्यांचेर आनी कपाटी उतरांच्या मनशाचेर शिराप पडोवंक पळया न्ही फोडकिऱ्यो खबऱ्यो करतल्यांचेर पळया देवाचें उतार केदां आयकलां तुमी खबरो करतल्यांचेर शिराप पडोवंक खबऱ्यो करतल्यांचेर चायड्यो सांगतल्यांचेर दुर्साताल्यांचेर तुवें खबऱ्यो करूंक खाली बरी खबर मात्र ऐका खंयची ती बरी खबर सुवार्ता शुभ वार्ता मात्र ऐका दुसरी खंयची वार्ता आमकां वार्ता भारती आमकां नाका उदयवाणी आमकां नाका आनी खंयचें आमकां नाका खंयचें जाय बरी खबर
कित्याक तो जायत्यांचे समाधान विबाडता. पळ्यांनी कितल्या जणांच्या समाधान आमच्या उलोवण्यावरवीं पाडतात. पळ्यांनी देखून कितले आमी उणें उलयता, कितले आमी शांत आसा तितलें तुकाय समाधान, हेरांकी समाधान. पण समाधान म्हणून भितर आज्ञा वा बरी का न्ही, आज्ञाच्या पेलानो म्हणून न्ही कोण म्हणटा, जुवां बाबतीस्त नानीक जुवां न्ही तुमी हत्त आज्ञाच्या बायल्यान शांत आसून भितर वीक आसल्यार जायना. हांगा कितें सांगता देवाचे उतार, निंदे वरवीं जायत्याचो भंगस्थळ जाला. कोळ्यांनी निंदा नाका, खबऱ्यो नाका, केबड्यो नाका, आनी कोणा विशयांत कांयच उलोवचें नाका. आनी तांकां तिणें राष्ट्रांतावन राष्ट्रांक दवंडयल्यान. कोळ्यांनी आज उलोवण्यावरीच सगळें पाड जालां. आज सगळें भाशणां चड जाल्यात भाव भयणी. वय गिनिंगी पळय, आज हे पळय आयिल्ल्या उपरांत टिकटॉक आयिल्ल्या उपरांत आनी कहलें मोज आयिल्ल्या उपरांत आनी कहलें आयिल्ल्या उपरांत भाशणां चड जाल्या. पयलीं अवकाश आसलो, एका घरांत न्हू आनीका घराक उलयलें आयकतालें, घरा भितर तो वय मू उलोवणें. आज तशें न्ही, आज वॉयस मॅसेजारी गाळी दितात. खंय नाल्यार सीदा फोन करून उलोवंक ना, खाली वॉयस मॅसेज धाडटात. पळया पळया आज कितले सैतानान आमच्यो जीब बंद केल्या रे. आमच्या जिबे बदलाक मौनांत तांणी कितें उपाय केला, जीबी यूज केल्या. जीबी जीबी म्हळ्यार कोताय 1 GB 2 GB 3 GB आनी 2G 3G 4G. गुरुजी नाका आज कोणाकी, गुरुजी नाका, पिताजी माताजी नाका, कोण जाय 2G 3G आसतात तुमी. आनी खंय वचोंक आसा पळया, 4G मात्र आयला मग 5G येवन मागीर 6G येताना मागीर 6G जाता. तुजी आनी म्हजी आमची 6G येताना तुज्या कुटुंबाची, तुज्या समाजाची, तुज्या धर्माची, तुज्या भावार्थाची 6G जाता. जागृत 17 मात्र वत्ताय जाय जाल्यार 8G दवरा तुमी, 9G दवरा, 10G म्हणून 10G जाया, म्हाका कांय फरक पडना. पूण देवाचे उतर 17 दिता. बळवंत शहरांचो तिणें नाश केला. कितल्या शहरांचो नाश जाला. व्हड मनशाची घरां कसलोवन गेल्या. कितल्या जाणांची आतां निंगी झूज चलता रशिया आनी ती युक्रेना मध्ये. नास पळया तुमी टीव्हीचेर पळया, नासच नास, दुबळ्या धाकट्यांचो नास, नेणट्या भुरग्यांचो नास, प्रायवंतांचो नास. कितें तांणी कश्टांनी बांदले तांच्या सगळ्या ग्रेस्क्या सोगी आस्तीचो सगळो नासत. हें पोरा जालां उलोवण्या वरवीं. आनी निंदेन सुगोनी स्त्रियांक तांच्या घरांतलो भायर धांवडयल्यान. तितल्यान सुगोनी स्त्रियांक पुताचें आयकून आवयन सुनेक भायर गेल्लें नांगी, ह्या नंड्यांचें आयकून घोवान भायर गेल्लें नांगी, ह्या मिवण्यांचें आयकून एकामेका सुगोनी स्त्रियांक. हांगा देवाचें उतर सांगता कितल्या जाणांचें आमी जिवीत विबाडलां आमच्या जिबे वरवीं. आनी तांच्या वावराचें फळ तांकां मेळनाशें केलां. कितल्या जाणांक हांगा ती एक साक्ष आसा आमचे मदें. आसा भाव वारून ताणें केल्लें बरेंपण ताचे सांगात आसलें पळोवंक जायनासलेल्या वेळार, ताच्या धनयेन ताका सन्मान केल्ल्या वेळार ताजे विशयांत कितें कितें सांगून ताका आतां पळयांनी आज ताणें कामाक रिजायन करचें पडलां. कित्याक ह्या सोरां मदें, ह्या नश्ट्या मदें, ह्या अधर्म्या मदें म्हाका काम करूंक नाका, अन्याय करूंक नाका, अनीत आदारूंक नाका म्हणून आदल्या अवस्थे रितीन तो हांगा आसलो, आजी आसा हांगा रितीन. कितल्या जाणांचें वावराचें फळ तांकां मेळनाशें केलां. वावराचें फळ तांकां मेळनाशें केलां. तिका कान दितल्या कोणाकच सुशेग मेळचो ना. पळयांनी असल्या जिबांक खान दितल्यांक सुशेग मेळचो ना, आनी शांतीन वस्ती करूंक ताच्यान जावचें ना. जायतें आसा तुमकां वेळ आसतना आसात गुंडायन आसा जिबे विशयान. देखून आतां पाटी जाकोबाच्या पत्रांत वचो 3 मुखार वास. तशीच तुजी म्हजी आमची जीब कितें करता, ती कुडीचो ल्हानसो सांदो तरी पूण व्हडल्या व्हडल्या कारबारांची ती बडाई उलयता. न्ही ल्हानसो सांदो, व्हडपण कितें, भाडाय कितें. कित्याक तुजी लढाय, कित्याक तुजी बाडाय, कसली तुजी, कित्याक हे सरबाराय, कोणाक हे सर जाय.
कितलो तुजो आदाय कित्याक तुजी बाडाय कित्याक सरभाराय कोणाक ससाय खंयसो तावन तूं आयिल्लो कोणे तूं करसलो चिंतन पडले बाबा चिंतन पडले भयणी व्हडली व्हडली बाडाय केल्लें कांय ना करचें कांय ना उलोवचें मात लाटपोट इंग्लिशान शटर बॉक्स म्हणटात आवाज मात्र आनी उज्याचे ल्हानशे एक कीट केदे व्हड रान लासून बसपिता पळय बरें कितले बरें दाखले दिल्यात पळय कशें एक ल्हानशें कीट उज्याचें कीट सगळें रानच बसमयता जीबी निजायकी उजो खोटेपणाची रास आमच्या सांद्या बंदे आसून आमची सगळी कूड बश्ट करता जिबे वरवीं आमचें जिवीत सत्यानास भाव भयणी जिबे वरवीं तुजें म्हणजे आमचें जिवीत सत्यान दोळ्यांनी पळयल्यार जीब ना जाल्यार दोळे कांय करूं शकनात देवेन पळयलें पूण आद हांव सशी जीब कान येवन गेली हांवें केलें बरें आसा तुवें खावन पळय जीब नातलें जाल्यार ती ओडून व्हरती ना सोरपान तिचे कडेन मुळें वय म्हणजे कोणाचें काम तें जिबेचें काम स्त्रियेनी दादल्याक म्हळें वय ल्हानशी जीब पूण ती जीब आपल्या आमच्या सगळ्या जिविताक उजो दिता आनी आपुणूच यमकडाच्या उज्यान जळटा देखून पळय न्ही देखून तो वडोलां सांगलें परतून वाचती वळ जाकोबाच्या पत्रां वचपी 1:19 आयकूंक सुटसुडीत उलोवंक सावकास ऐका हर एक मनशान जाय आयकूंक सुटसुडीत पूण उलोवंक सावकास देखून आज तुमी हांगा आयकता देखून आमी उलयता वय तुमी उलयल्या जाल्यार कोण कोणाचें आयकता हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां तुमी अशें आयका जाय की उलयतले आनी कोणाची गाळी शिराप न्ही भियेनाकात देवाचें उतार मात्र आयकूंक देवाचे उतार आमी अशें आयका जाय की कितें म्हणजे चित दिवन खान दिवन आनी फाटल्या व्हडलो सांगलें न्ही मरयेन पळय जेच्या पांयांतळा बसून तिका तो ती ताका आयकतली देखून ते कोणतार हांवें केला न्ही आवा शेतां रावंक सोमया तुज्या गोपान आवला लेता पळेवं दनिया म्हज्या दोळ्यान ये सोमया ये रावंक तूं ये बिडार कर म्हज्या काळजान ये सोमया ये रावंक तूं ये बिडार कर म्हज्या हांव थानेलां पियेवंक सोमया तुज्या झरीन हांव अत्रेकता आयकूंक धनिया तुज्या उतरां दितो म्हाका तुजी करपा जियोंक हांवें तुज्या आयकून सतत जाणा जावन आमी मोग आपणावन सदांच तुज्या मोगांत जियोंक आयका ताजें उतार न्ही संवसाराच्या गजालींनी संवसाराच्या त्या तूं म्हणटात संगतीनी तुमी मेतेर जायनाकात हांवें सांगलां जाकोबाच्या पत्रांत 4:4 जेम्स चॅप्टर 4 अविश्वास्यानो विश्वास नासलेल्यानो या संसाराची इश्टागात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेनांत गाय संसाराची इश्टागात नाका संसाराक लाभ दिल्ल्या मनशांची इश्टागात नाका अशें सांगल्याक साबार जाणां संवसारी मनीस म्हजेर उपराटल्यात म्हाका कांय फरक पडना तुजेरी हांकां हें करूंक सोडिना तें करूंक सोडिना हें करूं हांव कळय तुमी खालें करा बायंत पडा म्हाका कितें कोण सांगता देखून हांवें म्हजें काण सांगल्यार हांव त्या जट्टेक उबो रावत जाय देवाचें उतार सांगता कितें सांगता अविश्वासानो या संसाराची इश्टागात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेनांत गाय तुमकां देवाचे दुस्मान करूंक हांगा आमी आसा की तुमकां देवाची इश्ट करूंक आमी आसा आतां तुमी निर्णय घेया तुमी देवाची इश्ट जायची की दुस्मान जायची तुमकां सोडला संसाराची इश्टागात करतना आमी देवाचे दुस्मान जाता
देखून तुजी जीब संवसारी मनशाचो उलोवन उलोवन कोबऱ्यो कन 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 द्वेश कन कन राग कन कन लढाई झगडें कन कन येता जाल्यार आमी देवाचे दुस्मान जाता. देखून सायच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता. लुकाचो शुभ वर्तमान आवाज वर्सो वळ 30 आनी 9 40 आनी 5 पर्यंत. लूक चॅप्टर 6 वर्स 39 to 45. जेजू ही एक ओपारी तांकां सांगी लागलो. आतां जेजू ओपारी मुखांतर सत आमकां कळीत करता. कितें ती ओपार? एक कुड्यान अनेक कुड्याक वाट वरयतवे. कुर्डो दोळ्यांची दिसनातलो, पूण हांगासर आमी दोळ्यांक दिसता आसा सगळ्यांक वयमू त्या विशयांत उलयना आमी. आत्मीक कुर्डेपण. जर तर तुमी आत्मीक कुर्डे कोण जावन आसा तांची इश्टागात करतात जाल्यार तुमी वडोल भाव विक्रम सांगले जेजू मेला म्हूण तुमी रडतात, तो मरोंक ना, तो जिवंत आसा, तुमी मेल्यात म्हणून वडोल सांगू नये. तुमी न्ही सांगू ना वडोल जेजू मेला गे मागीर कित्याक रडतात तुमी? आमी मेल्या खंयच्यान मेल्या पातकांत पडो वय मू. रोमन्स चॅप्टर 6:23 रोमान घरां बदले पत्रा वचो 6:23. पातकाची मजुरी मरण. पळया न्ही पातकांत पडोन आमी मेल्या मागीर आमकां आयच्या दुसऱ्या वचपांत आयको मेळटलें पातका वरवीं मरण, नियम शास्त्रा वरवीं मरण. पूण जिवीत क्रिस्त तें आसून ताजे उतार आयकून ताजे उतार पळ. तेव्हा आतां कितें म्हळें? कुर्ड्याक पाटये एक कुड्यान अनेक कुड्याक वाट वरयतवे. वरयतवे. ते दोगी कणयेन पडचे नातवे. एक शीस आपल्या गुरू प्रास ओरतो न्हय. कुर्ड्यान कुर्ड्याक वाट वरचें म्हळ्यार कितें? दोगांयकी दोळे? दोगांयकी दोळ्यांक दिश्ट? देखीक हांवें म्हळें दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी, जिबेक म्हज्या लगाम दे. दोळ्यांक म्हज्या जिबेक म्हज्या लगाम दे. कानांत म्हज्या उतरां घाल, मौनांत म्हज्या जन्वाय घाल. कानांत म्हज्या उतरां घाल, मौनांत म्हज्या जन्वाय घाल. कानांत म्हज्या उतरां घाल, म्हज्या जन्वाय घाल. म्हजे आज ही दिश्ट दोळ्यांची दिश्ट म्हळ्यार ही तुज्या ह्या कुडीच्या दोळ्यांची दिश्ट न्ही. आमी वाचता हांव कोरिंथांकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत आवाज 5:7 2 Corinthians chapter 5:7. सांत पावल म्हणटा न्ही तुमी तुमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन चलतात, आमी तरी आमच्या भावार्थाच्या दिश्टीन चलता म्हणटा. आयका कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय, आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय, बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता. देखून तुमच्या आत्मीक जिणेक हांवें सांगचें, तुमच्या संवसारी जिणे विशयान कुडीच्या तुमच्या जिणे विशयान न्ही. हांगा आयिल्ल्या तुमकां आमी सत्र तुमच्या आत्मीक जिविताक कुड्यांनी कुड्याक वाट दाखयल्या ते कितें आतां पाटी ती दोगांय कणयेन पडचे ना. त्या दाळा हांवें सांगचें. साबार जाण येवन म्हाका अशें सांगतात, हांवें सांगचें साबार जाणांनी येवन सांगलां पद अशें अशें हांगा आयल्या वेळार आमकां देवाच्या उतरांची गुंडाय आमकां वळख मेळटा, सारकी समजणी मेळटा, स्वता मिस्तर गुट उगडापे जातात. पूण हें आमकां कित्याक तें आयको मेळना? आमी तांची जर्ती करूंक वचना. खाली एक देवाचे उतार सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 15:14 कितें म्हणटा? मागीर पाटी हांगासर माथेवाच्या वांजेलांत आवसर 15 आनी वळ 14 कितें म्हणटा? सोडा तांकां म्हणटा. आयका मॅथ्यू 15:14 सोडा तांकां कुर्डे ते. सोडा तांकां. तुका कळिल्ल्या उपरांत आत्मी कुर्डे पण तांचे तें आसा म्हूण कळिल्ल्या उपरांत सोडा तांकां कुर्डे ते. कुड्यांक वाट दाखोवची फुडारी. कुर्ड्यांक वाट दाखोवचे पुढारी ते कुर्डे तांचो फाटलाव करतले कुर्डे. आनी कुर्डो कुर्ड्याक वाट वरीत जाल्यार जर तर समजूनी नातुल्लो स्वताची जन्माय नातुल्लो हेरांक वाट वरीच जाल्यार दोगी पडतात फोंडांत. फोंडांत. देखून तांकां सांगूंक वचनाकात, पूण तांचो फाटलाव तुमी करिनाका. तितलें सांगचें. तुमकां सत कळीत जाल्या उपरांत हाजो फाटलाव केल्यार आनी सांगल्या बरें केल्यार तो फोंडांत पडला ताच्या खातीर हांव बरो एक हांवें विडियो पळयलो. भायर तुमकां गरजे पडोवंक आसा. उंदरांक कशें गी धरचेंगी म्हणून व्हडली बाकेट काडून गेल्या, व्हडली बाकेट गुंड बाकेट, आनी वयर ताका ट्रान्सपरंट प्लास्टीक मागीर तिके घट्ट आसलें प्लास्टीक बरें करून गम घालून तें बरें चिटकयलां अशें सोमा लेवेलार. आनी मोदें नेकेत्रा रुपार तें कट केलां.
स्टार कटिंग म्हणटा आमी राऊंड मार्क करना काली स्टार कटिंग आनी ताजे वयरी तांदूळ घाला भितर तांदूळ घाला आनी इशिलान दोन देळीन दवरल्यांत उंदरांक वयर चडोवन येवंक आयले आयले रुमांत आसा तर रास उंदीर आयले आयले तांदूळ कामता कदा मदें मदें पडलो पडलो एकलो पडलो म्हणटा आनी बरें आसा पडलें पडलें सगळें पडलें सगळी कितें म्हणटात बालदी प्लास्टीक सुमार एक येद्दी प्लास्टीक 3 फिटीची फुल्ल उंदीर कोणे वाट दाखयली कोणे वाट दाखयली कित्याक साम पडले कित्याक सक्कट तांदूळ शिरकाले एकलो गेलो म्हणून ताजो फाटलाव कर एकलो गेल्लो खंय पडलो पोंडांत पडलो ताजो फाटलाव केल्लो खंय पडलो आनी केल्ले केल्ले सक्कट खंय पडले बारी एक म्हाका एक बरी आयडिया मेळ्ळी मात पूण तितले उंदीर हांगा हांगा आसा थोडे कोळी इंद्र मात हांगा न्ही ते जाग्यार तुमी आसतात ती चुचुंदरां येवन कितल्या सुकण्यांक मान उडयतात या ते कोळी इंद्र येवन कितले पिटी हांगा विभाड करतात आतां हें तुमकां बरें समजलें उंदरां कशें पास माणसो कोळिंद्रा कसो पास मारचो ह्या नश्ट्यांक धर्म्यांक कित्याक तुमी पयस करिना ते अशे रितीन हांगा देवाचें उतर म्हणटा सोड तांकां कुरडे ते कुरड्यांक वाट दाखोवचे फुडारी ते मुखार वाच ते एकशीच आपल्या गुरुप्रास व्हरतो न्ही पूण परिपूर्ण तरबेती जोडलोशीच आपल्या गुरू सारको जातलो देखून कोणूच गुरुप्रास व्हरतो न्ही आतां आमी इतलें जेजू विशयान सांगता जाल्यार कोणूच जेजू आनी व्हरतो जावंक कोणूच देवा आनी व्हरतो जावं काल एका भावान मागण्याच्या भावान म्हाका एक व्हिडिओ धाडला एकलो आसा खंय अनबावर्थी तुमचो लाटपट सरस्प्र देवाक तो गाळी हाडटा सरस्प्र देवाक ताजेर कितें आनी ताज्या कुटुंबाचेर कितें येवंक आसा तो मागीर जाणा जातलो देखून कोणूच ह्या संवसारी मनशान कसलोच अहंकार उलोवचो न्ही एकशीच गुरू सारको जाता पूण गुरू आनी वर्तो जावंक सादच ना म्हणटा देवाचें उतर देखून आमी कोणाचो पाटलाव करता जाल्यार म्हणचे हांवें या आमी जेजू बरी जावंक साद आसा पूण जेजू आनी वर्ते जावंक साद खंडीत ना कोणा बरी जावचें तशेंच आमकां चलयतल्या गुरू बरी आमी जावंक साद आसा पूण गुरू आनी वर्ते जावंक आमकां गुरू म्हळ्यार खरो गुरू तुमोजो गुरू म्हणून लेखता कितें सांगताय तें हांव करता तुमोजो गुरू म्हणून लेखता कितें सांगताय तें हांव करता हर्षिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नावाडटा हर्षिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नावाडटा देखून जेजून म्हळा ये म्हजो पाटलाव करा म्हळ्यार सर्त तो ताजो पाटलाव करा म्हळ्यार वय मू ताज्या शिसांचो पाटलाव करा म्हळ्यार येता न्ही ताज्या सेवकांचो पाटलाव करा म्हळ्यार येता न्ही पळया सबारपटी आमी देखून हांवें सांगलां न्ही पवित्र पुस्तकाचो पाटलाव न्ही संस्थाचो पाटलाव न्ही खंयच्या सेवकाचो पाटलाव तुवें आनी हांवें आमी करीत जाय पाटलाव जेजूचो देखून तो आमी वाचता न्ही कोरिंथीयांच्या पहिल्या पत्रांत आवस्वरीक रागी वळ 1 सांत पावल कितें म्हणटा 1 Corinthians chapter 11 verse 1 देखून जसे हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तो पाटलाव करता सांत पावल क्रिस्ताचो पाटलाव करता देखून आमी सांत पावलाचो पाटलाव तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा पळया न्ही जर तर तोच क्रिस्ताचो पाटलाव करिना आमी ताचो पाटलाव करीत जाय की सांगा तशेंच आमच्या संवसारांत तूं आमकां आत्मीक वडील आसा तर ते जर तर क्रिस्ताचो पाटलाव करिना आमी ताचो पाटलाव करीत जाय की देवाचें उतार सांगता भाव भयणीनो तसो जाल्यार विश्वासीपण तशें समर्पण काले म्हणटा तशें जाल्यार फेथफुलनेस नाका कोण खरेंच क्रिस्ताचो पाटलाव करता कोण खरेंच क्रिस्ताची सेवा करता क्रिस्ताचो मोग करता ताचे सांगात आमी आसून गेल्यार कांय फरक पडना देखून हांवें तुमकां जायते फावट सांगलां हांगा मात्र न्ही उतार कोणाचें आयका पूण जाणा जाया तुमकां ते क्रिस्ता थंय व्हरतात गी या आपणा थंय व्हरतात गी म्हणून जायते सेवक आसात जायती म्हाका लिंक धाडटात हाजें आयका फादर ताजें आयका फादर मदें मदें आयकता जेन्ना म्हाका आयकता कळटा वो म्हाका जेजू थंय लागीं हाडिना वो म्हाका ताजे थंय आनी
ताज्या संस्थेंत वरता म्हणटाना त्या दिसतान बंद आयकोनचें देखून तो हांव म्हज्या भावार्थान घट्ट आसा फाटल्या 27 वर्सांनी जायत्यांक हांवें आयकलां पूण जेन्ना ते पूण कोण क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात मोगांत आसात आनी क्रिस्ताच्या कितें म्हणटा उजवाडान जीवन आसात तांकां तांचे खातीर अर्गां दिता सोम्या हांकांय तुवें तुजी खरी वळख दिल्या स्वता उगडापे केल्याय मिस्ते तांकां उगडापे केल्याय मात न्ही तुजें सश्चें हाडूंक तुवें तांकां विंचून काडलां न्ही नात गे आतां कोंकणीन जावंक पुरो हांगासर आमी देवाची उतर दिता वय मू मल्याळमांत हांव दिताय तमिळांत हांव दिताय इंग्लिशान हिंदींत खंयच्या दुसऱ्या भाशेन हांव दिताय त्या भाशेन तो दिवचे आसात की ना क्रिस्ताचे खरे सेवाक आसात की ना विश्वासी सेवाक आसात की ना तरी आमी तांकां आयकोंक गेले आमकां समजताय सबार जावन थोडे पटी तुमी हांगा आसले नो नो तो असो बरो आसा तो कोण कोण बरो सेवाक आसा ताचें नांव सांगून तुमकां थंय वसा थंय वचून या म्हणटात तुमकां ती भास समजताय अरे देवाचें उतर त्या भाशेन तुमी दानी दिल्लें तुमकां समजना जाल्यार तुमचो भावार्थ आसा खंयसर आमी चुकोवन पडटा पळया देखून थंय हांगासर पडटा रेतीर जाता आतां काली मल्याळमांत जाता म्हणून आमी वचून बसल्यार बसून उठोवन आयल्यार आमकां बरें जाताय बरें जाता केदाळा देवाचें उतार आयकून आयकोंक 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 सुटसुटीत उलोवंक सावकास थंय तुमकां आयकोंक कांय समजना देखून तुमी बसून कुसू कुसू करूंक पुसू पुसू करूंक मागीर म्हणोंकात எனக்கு அரைத்தில்ல நாங்கள் அரைத்தில்ல தெரியுஜி காலை म्हणटा तें परत म्हणून बसूंक हें कांय समजना म्हणून देखून सास भावा भयणी हें गरजेचें तुका समजोवच्या रितीन तुका खंय आयकोंक मेळटा तें आयकोंक सुटसुटीत जा पूण उलोवंक सावकास जा म्हणटात तें केदाळ आयकोन तें आमी कितें करचें आमी केदाळ उदका सोयेन दिवचो आतां वस्ते रेतीर वेळार हांवें सांगलां एक रेतीर केल्या वेळार उदक गेल्लें कितलें पोंदा गेलां आमी झाडांक उदक घालता एक दीस मात घालता तें उदक गेल्लें कितलें पोंदा गेलां पूण दुसऱ्या दिसा घालतना आनीक पोंदा वता की ना तिसऱ्या दिसा घालतना आमी सुकान आसतना घालनीत आसतना ते पाळांक वचून पाळांक तें उदक वाडोवंक वय की न्ही त्याच भाशेन देवाचें उतर आमी एक पटी आयकल्या पावना तें आयकोनूच आसतना जिरता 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 वचून पाळांक तें रमता मात न्ही मागीर फळ दिसता मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें आयका तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर तुका दिसता आतां देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तें तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिविताक आमी सरी करचें न्ही अनेकल्याच्या हांगा बायल देवाचें उतर आयकोंक आयल्या घरा वचून म्हणटा आज दिलें उतर तुका दिला म्हणटा तो आयला गी बावडो तो आयला गी ताणें आयकलां गी सबार जाण आसात आमी येवन हांगा रितीर करता आनी आयकल्लें उतर ताका तिका तांकां आमी सरी करता कांय फरक पडना ताका सांगलां तुज्या दोळ्यांत आसा आडें व्हडलें पयलें तें तूं काड किसर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड तुज्या दोळ्यांत आसा आडें व्हडलें पयलें तें तूं काड किसर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड पेल्याची जडती खणाका तुजी जडती जावची ना पेल्याचेर गुन्यांव म्हणनाका देव तुजेर गुन्यांव म्हणसो ना पेल्याची जडती खणाका तुजी जडती जावची ना पेल्याचेर गुन्यांव म्हणनाका देव तुजेर गुन्यांव म्हणसो ना आतां वास तुजे दोळ्यांतले आडे पळे नासलेल्या तुवें तुज्या भावा राव तुज्या दोळ्यांतले किसर म्हाका काडूंक दी म्हणजे कशें म्हणजे कपाट्या देखून हांवें हांगा वस्ते रेतीर वेळार एक शिकोवन आसा तुकाच तूं पयल्यान जाणा जा देखून आमकां आमी हें उतार हेरांक न्ही भाव बीन आतां हांव दिता जाल्यार तुमी आयकता जाल्यार ह्या उतराचो नियाळ म्हाका पयलें तुमी तें करीत हांवें करीन येता देखून उतार पयलें हर एकल्यान आयकतल्या हर एकल्यान तें तांकां तें सरी करीत दितेल्यांनी पयलें तांकां सरी करीत देखून तुज्या दोळ्यांत आडें दवर न्हू तुज्या भावाच्या दोळ्यांत किसर आसा काडूंक पळयताय गी कपाट्या कपाटे म्हणटा तुज्या दोळ्यांत आसलेले आडे पयलें काड पळयानी तुज्या म्हज्या आमच्या तूं कितें जिवितांत कितें आसा देवाचें उतर आयकून कितें उणेंपण आसा खंयसर आमी चुकल्या तें आमी सोमा करीत जाय पयलें काड आनी उपरांत तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें देखून हांगासर आमी देवाचें उतर दितना हांवें सांगलां तुमकां हांवें तुमची जडती करची न्ही तुजी आनी म्हजी आमची सर्वांची जडती करची कोणे देवाच्या उतरान
देखून आमी सकयल आयल्या प्रणी उतार तुकात म्हणून बोट दाखोवन सांगला गे सांगले तुकात ना हांगा आसले आमकां सकणां की थोड्यांक ते चड मापान थोड्यांक ते उण्या मापान थोड्यांक ते जावं पुरो येदोळ तांकां नितळ जालां देखून केवल एक समजोनी जन्वाय मात केदींग जर तर तूं स्विकार करताय वय म्हणजे ते ओ अवगुण आसा म्हणजे ते ओ दुर्गुण आसा म्हणल्यार तूं स्विकार करताय आनी देवाच्या उतरावरी वडोळ भावा विक्रमान बरें सांगलां जॉन 15:3 हांव उलयल्ल्या उतरा वरवीं तुमी भेंडून सवरून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात जॉन 15:3 तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा मारिफात येदोळस भेंडून नितळ केल्ल्या भेंडून सवरून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात पळय न्ही उतरा वरवीं ते उतार आमी आयकला मात्र न्ही उतार उतार तुझे हांव आयकता उतार तुझे हांव सत मानता उतार तुझे हांव आयकता उतार तुझे हांव सत उतार तुझे हांव पळटलो उतार तुझे हांव मानतलो उतार तुझे हांव पळटलो उतार तुझे हांव मानतलो देखून हांव उलयल्या उतरा वरवीं देखून ते उतार आतां आमकां आयलां तुज्या दोळ्यांत आसा आडे भावाच्या दोळ्यांत आसा किसार देवाची उतार कितें म्हणटा उपरांत तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर काड पयलें तुज्या दोळ्यांतले आडे काड म्हणटा देखून हांगा वस्त्रेत्र वेळा एका भावाक हांवें सांगलें तुजी बहीण थंय वचना नाका गिफ्ट कडेन गेलो कांय जावना वचना नाका म्हणून सांगता न्ही तूं हांगा रितीर बरी जाता शिकोवण्यो बऱ्यो जाता तुज्या भयणीक वचून सांगल्या कांय जायना बाबा तूं हांगा आयिल्ल्या उपरांत तूं कितलो बरो जालाय तुवें पियोवचें सोडलाय तुजें वायट सोडलाय आनी तुवें आदारचें वायट सोडलाय तर तें पळोवन तुजी भयण म्हणटा वय गी खंय सरी बरो जायनातलो म्हजो भाव थंय वचून कसो बरो जालो म्हणून तुजी भयणी हांगा येता म्हूण सांगला एका भावाक जायना कितलो येवन पळय ना जेजुकी वडोली बाबा विक्रमान तो प्रस्ताव काडलो जोच्या वांजेलांत वचवर 1 आनी वळ 30:7 आनी 30 आनी 8 गी मेस्त्री तूं खंय रावताय रब्बी तूं खंय रावताय म्हणटा जेजून कितें म्हळें येया आनी पळया हाज्या पयलीं हांवें तुमकां एका बाबा असो दाखलो दिला तूं कसो बरो जालोय खंय वचून बरो जालोय पियोसो कसो सोडलोय वडोल्या भयणींनी हांगा उक्त्यान जेजुकार गांदिली बाबा एक पटी ये म्हणून आयलो आतां सुखान आसतना येता आयिल्ल्या दिसत ताणें देवाचें उतार आयकून देवाचें उतार ताणें जिरयलें देवाचें उतार ताणें स्विकार केलें आनी पियोवणें सोडलें वडोल कितल्या संतोशान भयणीन देवाकार गांदिली देखून जावं पुरो आतां ताणें सांगीत वय म्हज्या दोळ्यांत आसलें आडे आतां हांवें सांगीत हांव पियोवन कशें आमचे भाव हांगा उक्त्यान साक्ष दितात आमी आसल्या वय पूण आतां न्ही आतां आमकां कोणें बरें केलां नितळ केलां जिवीत दिलां सौम्या तुजे उतार जिवेता वाट म्हाजी उजवाडायता धैर्य देता बळ दिता सदां बाळता जिवीत मोजे सुफोळ उलय सौम्या उलय ऐकता साकोर तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसाय आसरो म्हजो उलय सौम्या उलय ऐकता साकोर तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसाय आसरो तिका ताणें उलयचें आनी आमी आयका जाय आनी आतां मुखार आयका रूख आनी ताचें फळ आतां खरेंच तुवें देवाचें उतार आयकलां तर आतां दिसाचे रूख आनी ताचें फळ आतां तुका आनी म्हाका आमकां समजत जाय तो रूख जावन आसा आमगे आमी फळ दिनातलो या त्या दाळा आमी फळ दिवंक ना पूण आतां फळ दिवचें तसलें रूख गी म्हणल्यार आमकां आतां विचारया रूख आनी फळ बरो रूख पाड फळ दिना आतां पळय न्ही तुज्या तोंडांतले उतार बरें येता जाल्यार करण्यो बऱ्यो वय मू वय की न्ही ना देवाचें उतार तुवें स्विकार केलां वय तर देवाचें उतार स्विकार केल्ल्याची जिणी कशी न्हंयच्या तडीर लायलेल्या रुखा बरी ताची पानां बावानांत मात्र न्ही वेळार फळ दिता वय मू वय की न्ही तरी तुवें आनी हांवें इतलीं वर्सां हांगा येवन देवाचें उतार आयकून
म्हाका न्ही जाय की म्हळ्यार म्हाका म्हणनी जायतीं वर्सां जावन युवान कितें म्हणटात बंद पडिल्ल्या वेळार रेत रासागी म्हणून बस्सां बदलून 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 8 वरां पावचो भाव 10 वरां 11 वरां पावल्लो सुमार वर्सां जावन 20-25 वर्सां जावन चुकान आसतना आयिल्लो भाव सडन एक दीस म्हाका कोणें विडियो धाडला ताजी प्राय इतली जाली की ताका सोलोंक जायना वयल्या न्हीस न्हितावन त्या पोंडाक देंवन येता उदकाच्या पोंडाक आनी भायर वयर येताना ताका सोडोंक जायना विमारसोनी फळां देवाच्या उतार इतले वर्सां जावन आयकल्या उपरांत ताचो फळ कितें आतां ऐका बरो रूख पाड फळ दिना पाड फळां दिना आनी पाड आनी हांकां कितले फावटी साक्ष दिल्या एक फावटी न्ही कितले फावटी वयरून साक्ष दिल्या बावार्थाची साक्ष दिल्या केली साक्ष जेजूच्या नांवान पड म्हणटाना पडलो गेलो म्हणून वय मग ना गे पूण आतां पडलो कोण तुज्या भावार्थान पडलो कोण म्हळ्यार हांवें खाली तुमकां काले उल्लेख करचो सरपाक जायता न्ही ताकीद दिली जेजूच्या नांवान सांगता कोंस मार आनी थंय सुद्दां मोर म्हणून वय मू मेलो म्हणटा वय मू तितलो भावार्थ आसलो मनीस भावार्थ होकडावन कशें हाका एक ल्हानसो एक तुमकां सुचन म्हणचें 27 वर्सांतान हांव भावार्थांत आसा तर त्या भावार्थाक हांवें साक्ष जायचे फाल्यां हांव भावार्था विरोध हांव गेल्यार म्हजी साक्ष पुस्क देखून हांवें साक्ष दिल्यो मस्त आसात सबार जाणच्यो ज्यो युट्यूबार ऐका पूण आज त्या भावार्थाचे साक्ष दिल्ले ते भावार्थान नात बरो रूख बरें फळ दिता आनी तशेंच आनी पाड रूख बरें फळ दिना ना दिना देखून फळां मारिपाक रुखा पारकिया साबार फावटी हांवें तुमकां सांगलां ते हाजे ओंप्याची ओपार दिताना एकलो 30 वांट्यांनी एकलो 60 वांट्यांनी एकलो वय मग पूण फळ दिनातले आसात कोण वाटेर पडिल्लें बी कितें जालें मेरेर पडिल्लें बी आकाशाच्या सुकण्यांनी या पाजेर पडिल्लें बी वता करपाता वय ह्या कांट्या झटकुटा मदें पडिल्लें बी कांटे झटकुटा कितें करता पूण बरें आसूं वतेर पडिल्लें फळ हाजो अर्थ देवाचे उतार तुवें आनी हांवें आयकल्या उपरांत बरीं फळां बरें फळ दिवचो रूख आनी पाड फळां दिवचो रूख हर एक रूख ताच्या फळा वरवीं पारखी येता देखून पारखी येता उलोवण्या वरवीं कोणाकी पारखूंक जायना देखून कांटेरीची अंजुरां म्हणान की बात कम काम ज्यादा बात कम काम ज्यादा वय मू कामाक पळोवन तुजीं फळां पळोवन पारखी येता देखून उलोवन मस्त उलोवचें आसात मस्त उलोवचें आसात बागगानांतले हांकां पाठत बागगानात तांकां उलोवनूच आसतात तुमी पळयलां कोणा तुमी तुमच्या जिवितांत जालां कोणा देखून साबार फावटी आयकलां सांगचें ताका करचें बरें नाक धाडून मोरचें बरें मोरा नाकात नाक धाडून मोरा नाकात कोणाक सांगूंक वो सांगा तुवें केल्लें पळोवन न्ही गी तुजें बरेंपण पळोवन आमी वचला न्ही पोरू मातेवाच्या वांजेलांत 5:14 तुज्यो बऱ्यो करण्यो पळयल्लो देव सर्गीचो बाप तुका प्रतिफळ दितलो म्हणटा ऐका मॅथ्यू 5:14 तुमी संसार ते मुखार 16वी वळगी तसोच तूं तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोव तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिव महिमा दिव तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन सर्गींच्या बापाक महिमा आसा देखून आज भाव भयणीन कोणाक सांगूंक वचनाकात तुमकां पळोवन खंय येता तूं खंय येता बा चोरयां तरी येवन पळोवन हांवें तुमकां हाज्या पयलें सांगलां आमी तांचे सांगता मेळचे न्ही आमकां पळोवन तांणी हांगासर अब्बा समजना हो कसो बरो जालो हो कित्याक कसो जालो उलोवचें उलोवन दिता उलोवंक सोडा तांकां मागीर तें कळटलें आमी उलोवन तुजी येयल्या ये न्ही मदर तेरेसा बरी संवसार उलोवनूच गेलो ती बरें करनस जेजू विशांती तो संवसार ताच्या विशांती जुदेव या परिजय ताच्या विशयी उलोवनूच केलें पूण तो जे जन्म केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेचो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो
जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो. बऱ्या फळा मुखांतर कोण चोरूक बरो म्हणून पारकवेत. कांटेरीची अंजिरां काडूंक मेळनात वा सरंट्याच्यो दाखो कुंटोंक मेळनात. न्ही पपाय रुकार आंबे जाता ते जाल्या ते कोणाच्या घरा त्या आंब्या रुकार कांय चिक्कुमणी जाल्ले कोणाचे आसात जाता ते त्या रुकार. हांवें तुमकां सांगलां न्ही आनी कितें आसा ट्रिनिटी घरांत मल्लिका म्हणलो आंब्या रूख उरल्या दोनी रुखांनी फळ दिला. आप्पुसांनी फळ दिलां सुमार वर्सां जावन आनी बादामी रुखांनी फळ दिलां. ओ मल्लिका मल्लिका म्हळ्यार मात्तिका म्हणून तंत आसा. आनी की फळ तूं बरो रूख बरो रूख फळ दिनातलो रूख बरो रूख गी. तो दुसऱ्या रुखांक आड तो पळय मू तूं एक माड आसा ಸುಮಾರು 8 ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ವಾಟ್ಲ ಬೆಳೆದಿದೆ ದೊಡ್ಡದಾಗಿ ಬೆಳೆದಿದೆ. ತೆಂಗು ಇಲ್ಲ दुसऱ्या रुखांक वाडोवंक सोडिना तूं. तुमी थोडे शेतकार आसात वय मू तोटागार आसात की ना. खंयचे बरे रूख आसात ते वाडोवंक खंयचो एक रूख आड आसा जाल्यार तो तुमी बरे रूख काडटात की आड आसलो रूख काडटात. कॉफी तोटांत तुमी पळयचे तांकां कॉफी तोटांत तांकां हें जाय वोती जाय तांकां सावळी जाय. देखून ते कितें म्हणटा सिल्वर योक म्हणून सिल्वर योक ते लायतात. पूण वर्सां मदें ते पुराय पांटे कातरतात वोत पडच्या बरी करतात. तशेंच बेळ्ळें काडिल्ल्या उपरांत पुराय कॉफी काडल्या उपरांत ते पांटे ताका वाडोवंक सोडटात सावळी पडचे काय. तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत अशेंच बरें फळ दिवच्या खातीर आसा न्ही जुवांच्या वंजेलांत हांव असो 15 आनी वळू 2 आनी 3 2 कितें म्हणटा मुझे थंय आसून फळ दिनांतलो हर एक फणटो तो कातन घालता. मुझे थंय आसून हांव क्रिस्तासो म्हणून फळ दिनांतलो हर एक फणटो तो कातन घालता आनी फळ दिता तो फणटो हर एक फणटो चड फळ ताणें दिवच्या खातीर सावर्ण बेंडता. आयकलें गे तुमी ताजे सवय आसून फळ दिनांतल्या कातन उडयतात खंय आनी ताजे सवय आसून चड फळ दिवच्या तेदाळ सवरून बेंडटात. देखून आमी दिल्ल्या फळांत संतृप्त म्हणटात संतुश्ट जाल्यार पावना. तुवें आनी आमी आनी चड फळ दिवच्या खातीर तेदना तितून हांगा थोडे बुटे उतार तुमकां मात दुखता आमचें चिंते नाका. आमकांय दुखता आमकांय तें तोपता आमकांय तें कातरता आमकांय तें सवरता आमकांय तें बेंडता. कित्याक आमी ते केदींक हें उतार म्हाका आज लागलें हें उतार म्हाका आज तोपलें हें उतार म्हाका आज काल म्हणटा लजे घालता ना. कित्याक चड फळ दिवच्या खातीर ती वळ परत्यान वास न्ही. मुझे थंय आसून फळ दिनांतलो हर एक फणटो तो कातन घालता आनी फळ दिता तो हर एक फणटो चड फळ ताणें दिवच्या खातीर आनी चड फळ दिवच्या खातीर सावर्ण बेंडता. नाजाल्यार आमी कित्याक बसून हांगा आयकपाचें देवाचें उतार न्ही. इतलीं वर्सां जावन देवाचें उतार दिलां कित्याक परतून आयकपाचें कित्याक वासीचें कित्याक नियाळ करचें म्हणल्यार चिंता येता न्ही ना. कित्याक आमी आनी आयकपाचें कित्याक आनी चड आनी चड वासीचें कित्याक आनी चड आनी चड नियाळ करचें आनी चड फळ दिवच्या खातीर हें गरजेचें भाव म्हण. देखून खंय एक रितीर केली वस्तू रिती पुरो म्हळ्यार तुजें फळ कांय येना झिरो. हांव हर एक शुक्रार येता पुरो म्हळ्यार जायना. हांगा येवन कित्याक तुवें चड फळ दिवच्या खातीर चड सुटसुटी जावच्या चड तुमी उर्बेन पडच्या खातीर चड तुमी कुरपा आपणाच्या खातीर चड तुमकां सनवाय मेळच्या खातीर चड आनी चड तुमी सर्गीच्या राजाक लागीं जावच्या खातीर. देखून हो अवकाश कित्याक आमी वगडाय ना कित्याक आमी येत न्ही भाव आसा तांकां चलोवन व्हरूंक सांगून आमी उगेत ना. तांकां मात्र न्ही दितल्यांक मात्र न्ही आयकतल्यांक मात्र न्ही हर एकल्याक त्या वरवीं सवरून बेंडून अदीक फळ दिवच्या खातीर सवरतले आनी बेंडतले. देखून आतां पाटी बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भंडारांतलें बरेंच भायर काडटा. देखून पळय न्ही देवाचें उतार आयकून आमी कितले बरें जावन येताना खरें क्रिस्तांव म्हळ्यार खरें क्रिस्ताचे पटलावदार जाताना बरेंच आमी भायर काडटा. खोटो मनीस आपल्या काळजाच्या खोट्या भंडारांतलें खोटेपणच भायर काडटा. कोण देवाचें उतार आयकून तें मानून घेना स्विकार करिना ताका बरो जावंक नाका खोटेंत तें आसता खोटेंत कितल्योय रेत्यो केल्यार ताजें खोटेपण ताणें साडी नासतना वय हांवें सांगलां तुमकां एका देवसारा बदलाक 7 देवसार ताजे भितर येतात खंय
लुकास वांजेल आणि अवस्वर 11 वळ 26-20 पर्यंत. लूक चॅप्टर 11 वर्स 24 to 26. जर तर देवाचे उतार ऐकल्या उपरांत तूं बरें फळ दिवंक खुशीवर येनाय, देवाचे उतार म्हणटा तुझे ते असलें वायट भायर गेल्ले 7 वांट्यांनी तुझे ते पाटी येता काय. ऐका, एक मनशाक लागलो देवसार, एका मनशाक लागलो देवसार, ताचे भितरलो भायर गेल्या उपरांत. देवसार म्हळ्यार खोटेपण म्हणटा म्हणजे देवसार म्हळ्यार खाली एक व्यक्ती न्ही. सैतान न्ही एक व्यक्ती बागारती एक सकत ना ताका रूप हाडा मासाचे हें जावन आसा सत. आदी तो जावन आसलो एक आंज म्हळ्यार स्पिरीट आनी आतां खोटो आत्मो भोंवता ह्या भुमींत. हेने तेने भोंवता संवसार सगळो मेस्ता, वयर पोंदा करता सर्वांक तो नाडटा. तांगाता थंय माया जाता, थळण्यो हाडून आशा उपजोन पातकाक ओडता. सैतान म्हळ्यार एक व्यक्ती न्ही, शक्ती. देखून तुजे ती वायट सकत आसा तर खंयच्या रुपार, रागा रुपार, द्वेशा रुपार, क्रोधा रुपार, अहंकारा रुपार, स्वार्था रुपार, या सबार वायटा रुपार, पातका रुपार कितें जाता. येपटी भायर गेली एका दिसाचे रित्रे वचून भायर धाडली. पूण जर तर तूं सत्राय घेनाय बरें फळ दिवच्या खातीर ते देवाचे उतार जिरयनाय, कितें जाता. तो आसरो सोदीत अरण्यांत भोंवता. पूण थंय आसरो ताका मेळना जायत बी जाल्यार हांव भायर सन आयिल्ल्या म्हज्या घराच पाटी येता आनी अशें पाटी येतस तें घर जाण नितळ दवरलेलें तें पळयता. तितल्यार तो भायर वेता आनी आपणा प्रास चड नश्टे हेर 7 देवसार 7 जाणांक एका जाग्यार आनी 7 नश्टे तुका नश्ट करचे, वायट करचे आनी तुजे मारिपात हेरांक वायट करचे, नाश करचे, नश्ट करचे 7 तो घेवन येता. आतां पाटये फळ दिवच्या रुखाक आमी फळां पळोवन वो बरो रूख म्हण येत. त्याच भाशेन खोटो मनीस आपल्या काळजाच्या खोट्या भंडारांतले खोटे पणस भायर काडटा. देखून ते खोटेपण तुज्या उतरांत कळून येता. निमाणी वळू काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडान उसारता. कळ्ळें. देखून मनशाच्या उलोवण्यांतच कळटा तुज्या काळजांत कितें भरलां. द्वेष गे, राग गे, क्रोध गे, मोसर गे, जिद्द गे, पारीकपण गे, या उतरांतच कळटा. निमाणी वळ परत वास मनशाच्या काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडान उसारता. देखून आमचें काले म्हणटात मिनगेपण आमी हेरां मुखार अशेंत दाखयता. आमच्या उतरां मुखार, आमच्या नृत्या मुखार, आमच्या फळ दिवचें कसलें फळ दिता म्हणलें हेरांक कळटा. हो मनीस बरो गी वायट गी खोटो गी म्हणलें आमच्या जिविता मुखांतरच आमी दाखयता. देखून त्या तुज्या जिविताचेर होंदून आसा तुजें मरण. आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकता कुरिंथीकारां बरयल्लें पयलें पत्र 15 आनी वळू 50 तावन 50 ये विनाशी कुडीन अविनाशीपण आनी हे मरणवंत कुडीन अमरपण नेसलेल्या वेळार पवित्र पुस्तकाची ही सांगणी घडून तुका कितें विनाश करता. तुजें सगळें वायट मेळ्ळें तुका विनाशी करता म्हळ्यार सॉरी नाश करता. विनाशी न्ही, नाश करता. विनाशी आनी अविनाशी. विनाशी म्हळ्यार नाश करचे, अविनाशी म्हळ्यार सदां काळ उरचें. वय मू थोड्यांक नांवां दितात अविनाश म्हणून, ताजो नाश जायना म्हणून गे. अविनाश म्हणल्यार असो नाश जायना गे. ताजें नांव असो नाश जायना, तें नांव तशेंच उरता. पूण हांगा तशें न्ही. तुज्या हांगा खोट्यापणा वरवीं नाश जावचें थोडें आसा, पूण तुज्या बऱ्यापणा वरवीं अविनाश जावन उरचें थोडें आसा. हांवें सांगलां सर्गा वचून आमी कितें करीचें हर एक घडये पूण आमी कितें जोडीचें पूण जोडीचें. पूण म्हळ्यार बऱ्यो करण्यो करून बरें हात दारून आमी पूण जोडीचें. वय मू तें तुका खंय व्हरता संपूर्ण कांयक व्हरता. पूण संपूर्ण व्हरता तुका करता तुका परिपूर्ण आनी व्हरता तुका थंय संपूर्ण म्हणल्यार देवा लागीं. पण हांगा आतां आयका पातकाची ना वास जैतान मोरणाक गिळून सोडलें. हे मोरणां खंय आसा तुजें जैत. देखून तुज्यो बऱ्यो करण्यो ह्या मोरणाक सबारपुट्यान सांगलां ह्या कुडीच्या मोरणाक कान उडयता, गिळून उडयता. बरें आदारतलो कुडीच्या मोरणाक भियेना. कोणें भियेवची हांवें सांगलां तुमकां मोर्चो मनीस निमाणे सत्ता ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ ಗತಿ ಏನು ಎಂದು ಯೋಚಿಸುವ ಬದಲು ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಗತಿ ಏನು ಎಂದು ಆಲೋಚಿಸುವುದು ಮುಖ್ಯ. ಐಕೋಣ
ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ ಗತಿ ಏನು ಎಂದು ಯೋಚಿಸುವ ಬದಲು ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಗತಿ ನನ್ನ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಏನು ಅಂತ ಆಲೋಚಿಸುವುದು उत्तम. वैमू अंगये तुझे बोऱ्यो करणे आसा तुझे बोरें जिवीत आसा तर आतां म्हणयत जैतान मोरनाक गिळण सोडलें. कोणें मोरनाक गिळण सोडलें? म्हज्या बऱ्या जिवितान मोरनाक, म्हज्या बऱ्या खरण्यांनी मोरनाक, म्हज्या सतान या म्हज्या भावार्थान मोरनाक गिळण सोडलें. आनी ताका म्हणयत खंय आसा मोरना तुजें कूस? हे मोरना खंय आसा तुजें कूस? पाता कसं मोरणाचे कूस? या मोरना खंय आसा तुजें जैत? आणि नियमशास्त्र पातकाचे बोळ. पळया न्ही आतां आयका कितें पाता कसं मोरनाचें कूस आणि नियमशास्त्र पातकाचे बोळ. उडोली बाबा आनी विक्रमान सांगलां रिती रिवाज नीत नियमा म्हणून कायदे कानुना म्हणून नेंगी पुर्वजांक ते दन रावल्यात. आनी नियमशास्त्र पातकाचे बोळ खंय? देखून कायदे पाळूंक न्ही हांगा तुवें फळ दिवच्या खातीर देवाक मानतात असल्यान जिवीत जियोवच्या खातीर मात न्ही तुज्या जिविता मुखांतर जायत्यांक तें जिवीत लाभ आसय. नियमशास्त्र मोदें दवरल्यार आमी कायदे पाळूंक शिकयता, कायदे न्ही. ह्या रितीन आमी जैतवरीच्या मोरणाचेर, ह्या रितीन आमी जैतवरीच्या पातकांचेर, ह्या रितीन आमी जैतवरीचे ह्या संवसाराचेर. पूण आमचे सम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात आमकां जैत दितल्या देवाक जावं अर्गां स्तुती. आतां बरें आदारी जाल्यार कोणाचो पटलाव करीचे? पटलाव दारामे जेजूचे, पटलाव दारामे जेजूचे, घेवन कोरी सामचे शांतीपणाचे, पटलाव दारामे जेजूचे. वय मू जैत जोडीचे जाल्यार कोणाचो पटलाव करचे? जैताची वाट, जैताची वाट, जेजू म्हजी जैताची वाट, जैताची वाट, जैताची वाट, जेजू म्हजी जैताची वाट. देवान देवसरा सांगले म्हजे तावन फळ, देवान देवसरा सांगले म्हजे तावन म्हाका जैत मेळ्ळें. कोणें दिलें? देखून हांगा देवाचें उतर तें सांगता. कितें सांगता? सोम्या जेजू क्रिस्ता मारिपात आमकां जैत दितल्या देवाक जावं महिमा. बऱ्यो करण्यो आदारांक वाट जावन आसा जेजू. कालच्या दिसा सांगलें शांती समाधानाची वाट जावन आसा जेजू, जिविताची वाट जावन आसा जेजू, जैताची वाट जावन आसा जेजू. तुका ह्या संवसारांत बरी भलायकी जाय वाट जावन आसा जेजू, बरें आदारूंक जाय वाट जावन आसा जेजू. तें सेमिनारींत आसतना आमकां कंपल्सरी आसलें तो बूक वाचूंक, इमिटेशन ऑफ क्रायस्ट. इमिटेशन ऑफ क्रायस्ट म्हणून क्रिस्ताचो पटलाव म्हणून करचो म्हणलो बूक हर एका सेमिनारिस्तान वाचूंक आसलो. कोणाचो पटलाव कर? आनी सांगला मोग तुजो करूंक खुशी तुजी पळ, पाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू, पाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू. स्वीकार कर तूं, स्वीकार कर, स्वीकार कर तूं, स्वीकार कर म्हाका. तेव्हा निमाणे जेजू थंय आसा तुका आनी म्हाका आमकां जैत आनी पन्नास आनी 8वी वर्ल्ड निमाणे. देखून भावानो तीर रावा. जेजू गोळ काडल्यानी भियोवचें न्ही. तीर रावा, घट्ट रावा, दंडळ नाकात, दंडळ नाका. तुमच्या खंयच्या भावार्थांत या भरवशांत पातयेंत विश्वासपणांत तुमच्या खंयच्यान तुमी दंडळ नाकात. सर्व काळी सम्याच्या कामाक लबदून रावा. पळया न्ही सम्याच्या कामांत लबदून रावा, न्ही सैतानाच्या कामांत. देखून आमकां वेळ ना भाव म्हण जाय किंवा सांगता आदल्या हप्त्यान आमकां 9 दीस निरंतरी रितीर शुक्राचे जाले, शनिवाराचे जाले, वस्ते रितीर 5 दीस, परतून शुक्रार आयलो, शनिवार आयलो, निरंतरी ना. आमकां वेळ ना संवसारा विशयान चिंतूंक या आनी खंयच्या विशयान चिंतूंक. कितें घडता हें जालें तें जालें म्हणलें पळोवंक आयकूंक आमकां वेळ ना. निरंतरी सम्याच्या सेवेंत आसतना वायट चिंतूंक वेळ लागी, वायट उलोवंक वेळ लागी, वायट आदारूंक वेळ लागी. पळया न्ही देखून हांगा सांगता ते कन्सू काम नातलो आचारी कितें करतलो म्हण तुमी जाणात वय मू. तशेंच कोण सोम्याच्या सेवेंत ना ती कित्यांत निंदा करच्यांत, गडपां करच्यांत, कोबऱ्यो करच्यांत आनी हेरा विशयांत दुरसोवच्यांत, द्वेश राग हगे मसोर उलोवन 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 झगडें करोवच्यांत या उजो पेटोवच्यांत तातूंत मागन आसात. पूण क्रिस्ताच्या सेवेंत आसली हें करूंक वेळ आसा. वेळ सोडा तुमी, वेळ आसल्यार करूंक जाय आमकां. करूंक सोडटाय जेजू. तो कितें करूंक सांगता? बरें करा वय मू, बरें आदारा. इसायाच्या बुकांत अवस्वरी 1:16 बरें करा, बरें आदारा, अनाथांक न्याय करा, विधविसो पक्ष झुजा म्हणटा ऐका.
तुमकां सुदुया तुमकांच तुम्ही दुया नितळ जाया नितळ जाया तुमचे खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखले पयस करा खोटेपण पयस करा आनीक वाईट करी वायट नाकात करी नाकात बरें करूंक शिका बरें करूंक शिका देखूनच बरें करा हांगा कितें म्हळें सोम्याच्या कामान तुमी लाभदोन रावा सर काळी सम्याच्या कामांत लब्धून रावा सोम्यातय रावून तुमी काडटा ती वावंट केदींस व्यर्थ जावची ना म्हूण जाणा जाया देखून 27 वर्सांत हांव सोम्याच्या एकवटांत रावन काडची वावंट व्यर्थ जाल्या की जाता गे सांगा सोसणी काय जाय तेरासान जाय भावार्थ जाय भरोसो जाय पत्येनी जाय मातने सोम्यासो सांगात जाय एकवट जाय आनी की जायत तें बरेंपण तुवें आनी आमी करूंक खंडीत साद आसा थंयच बरेंपण करूंक आनी की चड आनी चड वायटांतून पयस रावया कोट्यांतावन पयस रावया नश्टे अधर्म्यांतान पयस रावया आनी सोम्याचो मोग करतल्यां सवय सोम्याचो पाटलाव करतल्यां सवय आमचोय संबंद वाडोवन चडोवन आनी की चड आनी चड बरीं फळां दिवचें बरें रूख जावंक तसो देव तुजेर म्हजेर आमचेर हर एकल्याचेर आशिर्वाद घालून म्हूण माग घेया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.